2014 मडगाव नगरपालिकेन लोकांक ओलो आनी सुखो कोयर वेगळो दिवपाक दोन वेगळीं डस्टबिनां दिल्लीं, मात मडगांवकारांनी ताजो केन्ना उपयोग केलोच ना. आतां सोमारच्यान तांकां कोयर वेगळोच दिवचो पडटलो, नाजाल्यार नगरपालिका कोयर घेनासतना चल्ली. आज आमी मिटींग घेतिल्ली आमचे गार्बेज सुपरवायजर्स आनी डोर टू डोर वर्कर्साची, की मंडे सावन सोमार सावन सेग्रिगेटेड गार्बेज कलेक्ट करप, म्हणल्यार वेट टी वेट जाल्यार आनी ड्राय सेपरेट, म्हणल्यार ड्राय सेपरेट म्हणल्यार आमी फक्त मंगळार आनी शुक्रार ड्राय घेवपाचें ठरयल्लें आसा, आनी सोमारच्यान फक्त वेट वेस्ट कलेक्ट करपाचें. आनी अशी आमी ती इंस्ट्रक्शन सुपरवायजर आनी आमचे डोर टू डोर गार्बेज वर्कर्स आसा तांकां दिल्ली आसा. इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा तुमकडे कलेक्ट करपाक? आमचे मनीस आसा. आनी ती मागीर हे करून तुमी प्लांटार धाडपा? प्लांटार. तर कित्याक लागून हे घेतला ते सेग्रिगेटेड इशू जालो? NSW रूल्स 2016 ते सारके इफेक्टिवली इम्प्लिमेंट जावपाक जाय. सोनसड्यार गार्बेजीक उजो लागलो तेन्ना नगरपालिकेचे दोळे उघडले आनी तांकां लक्षांत आयले कोयर एकठांयूच येता म्हूण. आनी तेन्नाच नगरपालिकेक दिसले की आतां 2016 MSW कायदो लागू करचो. प्रुडंटा खातीर सावयो डायस.